नमस्कार. सध्या मी असा घाणो सावयवेरें ह्या वाठारांत ज्या जाग्यार म्हाज्या फाटल्यान तुमी पळयता ही रस्त्याची संरक्षक भिंत हांगा कोसळिल्ली. हांगा मुळात संरक्षक भिंत नाशिल्ली, पूण हो रस्तो खचिल्ल्या कारणान फाटल्या जवळ जवळ 1.5 ते 2 म्हयन्यां पयलीं हांगा सगळें सामान हाडून दवरिल्लें, खडी हाडिल्ली, रेंव पाविल्ली, बाकीचें काँक्रिटाचें जितलें म्हत्वाचें सामान जाय, लोखंड जाय आनी कितें सगळें हांगा पाविल्लें. पूण आजून मेरेन ह्या रस्त्याची दुरुस्ती जावना. सद्याच आतां काम सुरू केलां. पावस पडल्या उपरांत ह्या कामाक सुरवात जाल्या. हांगा हो रस्तो जो आसा हेजो वापर सर्रासपणान हांगा प्रवासी बसी भोंवता, व्हडली व्हडली अवजड वाहनां येता. त्यान भायर गांवच्या वळवय वेऱ्यां वाठारांत जावं केरी पंचायत जावं आसूं, हे सगळे वाठारांतले लोक ह्या रस्त्यान ट्रॅव्हल करता. हो रस्तो सामको धोकादायक परिस्थितीन आशिल्लो ही संरक्षक भिंत नाशिल्ल्या कारणान. पूण कांय कारणांक लागून हांगा हें सामान हाडून घालून सुद्दां 2 म्हयने जाले ह्या रस्त्याचें काम मार्गाक लागून आशिल्लें. जेन्ना संबंदीत कंत्राटदारा कडेन उलोवपाचो प्रयत्न केलो, तेणी कांय समर्पक उत्तरां दिलीं ना. पूण मेळिल्ले म्हायती प्रमाण अशें कळटा की प्रियोळ मतदारसंघात सद्या विकास कामां जी चालू आसात ती सद्या भेदभाव करून, म्हटल्यार जे मतदारसंघान, ज्या प्रियोळ मतदारसंघान ज्या वाठारांत आपले लोक आसा थंयच प्राधान्य दिवप अशा पद्दतीन विकास कामां चलता असो थळाव्या लोकांचो, कांय लोकांचो आरोप आसा. आनी मेळिल्ले म्हायती प्रमाण करमळे केरी वाठारांत, आपेवाळ वाठारांत दाव्या वटेन एक रस्तो करपाचें काम हातीन घेतलेलें, जेचें उद्घाटन ताकतिकेन 30 मे मेरेन जावपाक जाय असो थळाव्या मंत्र्यांचो, थळाव्या आमदाराचो दबाव आशिल्ल्या कारणान हें काम मातशें पेंडींग दवरलेलें. सद्या मनसून पूर्व पावस म्हणटा पळय न्हू, तो आतां पडपाक लागला. फाटले 8-10 दीस गोंयभर पावसान धुमशण घातलां. त्याच बोवाळा भितर ह्या रस्त्याची कड जी आशिल्ली